सांगेचे आमदार तसा समाज कल्याण मंत्री गोंय राज्याचे माननीय सुभाष फळदेसाय यांचा आज वाढदिवस आसा आणि तुम्ही त्याच्या शिवनेरी बंगलो जो आसा त्या शिवनेरी बंगल्या कडेन ज्या पद्दतीन गर्दी जाल्ली आसा तुम्ही पळयतात सकाळच्यान जी लायन लागली आसा आणि एक नवो स्टेप नवो फुडलो हे विचार घेवन सांगे मतदारसंघाक देंवपाचोय तेजो विचार आसा. भारतीय जनता पक्षाचे तेजो पूर्ण विश्वास आसल्या कारणान तेणी पक्षाचे विश्वास करून सगळें राजकारण आसा तें केल्लें आसा. आनीक लोक जे आसा जे सांग्या वयलेच न्हू तर कुडचडे मालांतले किंवा सावड्डेचे किंवा गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतले लोक जे आसा तेजे आयज बंगल्याचेर ताका विश करपाक येयल्ले आसा. आनीक फुडल्यो शुभेच्छा ज्यो आसा येणाऱ्या विधानसभेच्यो त्यो सुद्दां दिल्ल्यो आसा. म्हणटकीर एक सामान्य असो लिडर म्हणटा तशेंच एक आमदार आनी एक राजकारणी तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सांगे. The Voice for Goy.